तुमगे शेतां एक्वायर केल्ली ती कितें जाली परती मेळ्ळी तुमकां ना आमी जायते प्रयत्न केले कित्याक हे शेत 2003 एक्वायर केल्ले आनी आमी सरकारा फुडें जायते प्रयत्न केले मागणी केली बरोवन घातले रिक्वेस्ट केले की ते शेतां पोतून दिवचे म्हणून कित्याक एग्रीकल्चराचेर असले कसले डेव्हलपमेंट ना होयचे म्हूण सुप्रीम कोर्टाचे बी जजमेंट आसात सो सरकारान ते मानून घेवचे कित्याक एग्रीकल्चर पळय सद्या सी आतां संवसार इतलो मुखार पावला की एग्रीकल्चर आहा तो व्हेरी इम्पॉर्टंट that is the first priority. It's a primary activity. Without agriculture no other development will take place. There is no secondary industry that will come. आमी हेजे वरवीं आमी आमचे डेव्हलपमेंट जाला आख्खे ह्युमॅनिटीचो सो एग्रीकल्चर सांबाळपाक जाय एंड द फूड इज द फर्स्ट प्रायोरिटी सो जेवण नासतना तूं तुज्यान काम करपाक जायना तूं सर्वायव जावचो ना आनी मुखार असले येतले जी जेन्ना लँड उणी जातले आनी फूड ग्रेन शॉर्ट जातली तेन्ना थंय कसले क्रायसीस येतले थंय कोरोना येवन गेलो आनी तसले भिराकूळ येतले कितें जेवण आसचें ना मुखार हांव सांगता बरें मुखार फुडले पिळगेक बरे त्रास आसतले की शेतां भाटां राखून दवरपाक जाय आनी आमी एग्रीकल्चर आहा तो एग्रीकल्चर दवरपाक जाय आमकां ट्रॅक्टर जाय जावं काम काडपाक बायलो जाय बायलो मेळना ट्रॅक्टर मेळना सर आमकां ट्रॅक्टर दिता आनी तेजेर हिंगा शेत दिता तेजेर म्हणल्यार तो आमकां हेल्प करता आनी सर रोयता सर आमकां सारें दिता आनी बी दिता सगळें दिता आनी तशेंच तुमकां लेबर बीन मातशें म्हारग पडटा लेबर म्हारग पडटा म्हणून कितें करलें खुंयसून हाडून करपाक पडटा न्ही ती लेबरा लागून सारकें म्हारग पडटा सराय ट्रॅक्टर आमकां बरें पडटा तो तर मातशें थिंगा त्या वाटेन हेल्प करता आनी सारें दिता आनीक बी दिता Like, subscribe, and get notified.